देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. सर्गींच्या राजांत सकडावरनी व्हड कोण म्हणून जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार जेजून एका ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हाना भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करून एका भुरग्या बरी जाता, तो सर्गींच्या राजांत व्हरतो जातलो. वय भाव भयणीनो, हांगासर कितें आमकां म्हणटा जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमी ल्हानां भुरगीं जाया म्हणना, एका भुरग्या बरी जाया म्हणना. बगर मन बदलून तुमचें मन एका भुरग्या बरी जायचें. कितें थंयसर भुरगें आशेता, भुरग्याक कितेंच कळीत आसना. भुरगें कितें आवय बापाय सांगता तेंच आयकता आनी ताचे थंय राग ना, मोसोर ना, हगे ना, द्वेश ना. बगर थंयसर ते कितें थंयसर पळयता तें मात्र करूंक शकता. वय भाव भयणीनो, जर तर देवाचे सर्गींचे संगती आमकां अर्थ जायचे जाल्यार आमचें मन परिवर्तन जायचें. आमी पथकाक पाठ करून आमी पश्चाताप बघून एका ल्हाना भुरग्या बरी जायचें. म्हळ्यार बापा तावन आमी जल्माचे, आमी आमच्या आवय बापाय तावन जल्मल्या, आमकां कूड आसा खरें, पूण देवाचे सर्गींचे संगती आमकां अर्थ जायचे जाल्यार एका ल्हाना भुरग्या बरी आमी जायचे जाल्यार आमी पयलें ताचे थावन जल्माचें. कित्याक जोआंवचो वांजेल चॅप्टर 1:12 थंयसर सांगता, जायत्या जाणांनी ताका थंयसर स्वागत करुना, पूण थोड्यांनी बावार्थ दवरलो जेजू क्रिस्ता थंय आनी तांकां देवाचें भुरगें जावचें हक्क देवान फावो केलें. आनी हें हक्क देवान अशें दिलें की थंयसर तांचो जल्म मनशा सैमान जावना, तांच्या कुशेन जावना, बगर तो जल्म देवा तावनूच तांकां मेळ्ळो. पेद्रूचें पयलें पत्र चॅप्टर 1:23 थंयसर सांगता, थंय म्हणटा, थंयसर जिवें उतार तुमी आयकून ही शुभ वार्ता मात्र तुमकां नवें जल्म दिवंक शकल्या. हे जल्म हो जल्म थंयसर मनशा वरवीं आयिल्लो न्ही, बगर देवा थावन आयला त्या उतरा वरवीं, शुभ वार्ते वरवीं म्हणून थंयसर आमकां स्पश्ट करून दिता. आनी थंयसर जोआंवच्या वांजेलान चॅप्टर 3 आमी पळयल्यार निकोदेमाक सांगता, निकोदेम व्हडलो शिकोणदार, ताका सगळें कळीत आसलें, सकड ताका पदवी आसली, सकड आसलें, पूण जेजू ताका म्हणटा, एका ल्हाना भुरग्या बरी तूं सर्गींत हांव जल्माना जाल्यार, तूं नव्यान जल्माना जाल्यार खंडीत सर्गींच्या राजांत तुका रिगूंक साध्य ना. म्हळ्यार बापा थावन आमी जल्माचे, एक खालतें काळीज आमचें थंय जायचें. आमी सांगता जेजू क्रिस्ता थंय आमी म्हणटा, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. कशें तें साध्य? केदाळ आमी भावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ता थंय, जेजू क्रिस्ताच्या मरणा थंय, पुनर्जिवनपणा थंय आनी ताच्या स्वर्गारोहणा थंय, जेजूच्या परत येण्या थंय आमी भावार्थ दवरून जियेता, तवळ मात्र आमकां ताचें थावन जल्मूंक जाता, ताचो आत्मो आमकां फावो जाता. वय देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, जाणट्यांक आनी थंयसर व्हडल्या मनशांक, पदवेदारांक तें लिपोवन दवरलां, हें सत लिपोवन दवरलां, पूण ल्हानांक म्हळ्यार भुरग्यांक हें उगडापें केलां. देखून हांव तुका अर्गां दितां. वय भाव भयणीनो, आमकां उगडापें जायचें जाल्यार हें सत जेजू क्रिस्त कोण म्हणून खंडीत हांवें ताच्या विशयान जाणा जायचें. जोबाक मानून घेवंक जावना, ताच्या थंयसर आयिल्ल्या इश्टांनी ताका शिकोवन दिता आसतना, तांची उतरां आयकत आसतना तो फटवून पडलो आनी थंयसर तो म्हणटा, देव म्हाका आयकात गाय म्हणलें सवाल ताचे थंय उदेता. पूण देवा थंय तो थीर आसलो जाल्यार मनशांची उतरां आयकतना हें जालें. पूण केदाळ आमी देवाचें दैवीक उतर आयकता, ही शुभ वार्ता आयकता, तवळ आमचो भावार्थ थीर जाता. आनी हो भावार्थ मात्र आमकां एक भुरग्या बरी, ल्हाना भुरग्या बरी जावंक कृपा दिता. आमेन.